वळख करून दिता हो आमचो अमर सुभाष शिरोडकर हे आमचे देवस्थानाचे माजी अध्यक्ष आशिल्ले कितले काम ते केले आशिल्ले हय आनी हो आमचो शैलेंद्र बागी हय आतां बापूय पयलीं आमचे खजिनदार बी आशिल्लो आतां तो आमचो कमिटी मेंबर आसा आनी हो उत्सव वार्षिक आसता आमचो वार्षिक उत्सव आमी 1985 ह्या देवीची हांगा स्थापना केल्ली आनी ती स्थापना करतकीर आमी अशें सगळे आमच्या वाड्यावयले पयलीं मोजकीच थोडी घरां आशिल्ली आनी आमी मेळोन ती एक देवीची स्थापना करया म्हणजे आमी म्हणलें आमचो बापूय हे गेले आवय हेजे आवय आशिल्ले हागेले बापूय आशिल्लो आनी आमी तेन्ना भुरगे आमचे भुरगे 40 वर्सां पयलीं म्हणल्यार आमी भुरगे नाशिल्ले तेन्ना तितल्यान आमी सगळे ते मुखार सरोन आमचे एक 10 घरां आशिल्ले हांगा ती मुखार सरोन हांगा देवीची म्हणजे तांकां साक्षात्कार जालो हांगा सातेरी देवीची स्थळ म्हणून आनी आमी हांगा सत्यनारायण महापुजा करताले पयले तेन्ना एक वादळ आयलें आनी अशें जालें कितें आसा वादळ जालें म्हणजे पुजा हांगची विनायक शेट नार्वेकार तागेल्या घरा कडेन व्हरपा पडलें आमकां आनी वादळ आयलें मागीर तेन्ना आमी प्रसाद घेतलो सगळे चंद्रशिवार भुतनाथाक प्रसाद घेतलो आनी थंय प्रसाद घेवन प्रसादाक कळ्ळें कितें आसा हांगा सातेरी देवीची हें आसा म्हणून तेन्ना आमी कितें सगळे जे आशिल्ले हांगा मोजकी लोक रावताले पळय तांचे भितर विचार आयलो आमी हांगा एक शांतादुर्गेचें आमी देवूळ बांदया म्हणून आनी तेन्ना विचार हाडून 1984 हें जालें आनी 85 हांगा मूर्ती स्थापना जाली आतां 85 जेन्ना स्थापना जाली तेन्नाचे आयज हो 40वो वर्धापन दीस हय आनी त्या हेतून आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी करतात हे फावट आमी 40 वर्सां जालीं म्हणल्यार 4 दीस कार्यक्रम दवरिल्लो आसा आनी हो कार्यक्रम जशें लोकांचो रिस्पॉन्स कसो वाडटा तसो आमगेलो हे आमचें मनधेय वाडटा आनी तातूंतल्यान आमी एक बरो प्रोग्राम करता ही देवीक आमची शांतादुर्गा देवीक आपलो हे आसा उत्सव आसा तो मोठे दबाज्यान करून घेता आनी आमचे सगळे भक्ता कडेन करून घेता आनी अशें हे आमची देवीची लौकीक आसा ही जागृत देवस्थान आसा आनी आमकां असो साक्षात्कार जाला कितें आसा हें आमी हातूंतल्यान आमकां खुबसो फायदो जाल्लो आसा आमचे जे रहिवासी आसा तांकां खूब फायदो जाल्लो आसा जे भक्तगण हांगा देवळांत येतात तांकां खूब अनुभव आयलो आसा आनी भक्तगण हे आमच्या वाड्यात आसा हे देवीचे पळय रामाचे जे हे आशिल्लें प्राणस्थापना आशिल्ली पळय तेन्ना सुद्दां हांगा जवळ जवळ 3,500 लोक क्रॉस आयलो आनी त्या दीस लोकांनी सामको उत्स्फूर्त प्रतिसाद जालो आनी प्रत्येक वर्सान वर्स प्रत्येक दिसा आमगे 2,000 2,500 3,000 असो लोक हांगा भावीक येतात लोक सगळे सहकार्य करतात आपआपले परीन लोक सहकार्य करतात आनी सगळे भावनेन येता आनी देवी हे सगळें घडोवन हाडटा आतां कितें आसा फुडें आमचो कितें आसा एक विचार आसा ही जी वास्तू आसा ती खंय तरी आमी पयर आमची जनरल बॉडी आशिल्ली पळय तेन्ना आमचो विचार आयलो आनी वास्तू आमी एक नवीन प्रमाणान नूतनीकरण नवीन प्रमाणान अशी उबी करची सुंदर अशी उबी करची अशें आमचो एक विचार आयलो आनी त्या विचाराक आमी आतां ते आमचे हाजेर पुस्तिकाचेर असो ते हें दिल्लें आसा असो नक्षा बिक्षा सगळो रेडी आसा आतां आमी उत्सव जातकीर रोखडेच आमी देवाक हात घालतले हे हांगचे शांतीनगराचे तशेंच राकेबादचे आनी अजून म्हाका मडगांवचे आनी खंयचे भावीक जे आमकां मुखार सरता आनी तेणें आमकां पयलींच सांगून दवरलें तुमी देवळांत काम करतात तुमी कांयच चिंता करनाका आर्थीक सहाय करता आमी तुमी हें करा हात घाला हे पद्दतीन आमगेल्या हांगा देवळाचे आमी रोखडेच हात घालतले हो कार्यक्रम ह्या वर्साचो कार्यक्रम 4 दीस आसा पयली दिसा आयज नवचंडी जाली
Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.